तुझे कुटुंब एकठांय जाता, पावत विस्वास मोगू सारता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, पावत विस्वास मोगू सारता. लुकाचे शुभ वर्तमान. हाचे उपरांत सोम्यान आनीक ब्रेस्तार जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या नोगरांत आनी ते सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले. आनी ताणें तांकां म्हणलें, पीक खरेंच खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुवणे मोडणेक वावराडी धाड म्हूण मागात. वचात पूण लांगड्या मोदें मेंढरे कशें हांव तुमकां धाडटां म्हूण चोत्राय दवरात. बोक्षे वो बुती वो वांडो व्हरूं नाकात आनी वाटेर कोणाकूच हुडकी नाकात. खंयच्याय घरांत भितर सरशात जाल्यार ह्या घरांत शांती अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलोली मनशां थंय आसतीत जाल्यार तुमची शांती तांचेर देंवतली, ना तर ती तुमचे थंय परत येतली. एकाच घरांत रावून तांगेर आसा ते खायात आनी पियेयात, तर वावराड्याक आपलो मुजारो फावो. घरांनी भोवूं नाकात आनी खंयच्याय नोगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटा ते जिवात. थंय आसतीत त्या वायटकारांक बरी करात आनी देवाचें राज तुमचे थंय येवचें जालें अशें सांगात. पूण खंयच्याय नोगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार रस्त्याचेर वचून म्हणात, आमच्या पांयांक लागलोली तुमच्या नोगराची धूल पर्यंत आमी तुमकां झाडून उडयता. तरी पूण देवाचें राज येवचें जालें म्हूण जाणो जायात. हांव तुमकां सांगता, त्या दिसा सोदोमाची जोडटी तसल्या नोगरा इतली खोर जावची ना. ते ब्रास्तर शीस खुशालबरीत जावन परत आयले. ताणें म्हणलें, सायबा, तुज्या नांवान देंवचार पर्यंत आमकां खालते जालें. आनी तांणी तांकां सांगलें, वीज कसो स्वर्गार थावन पडलोलो हांवें सैतानाक देखलो. पळयात, सोरोप आनी मिचू आनी दुस्मानाची सगळी पदवी पांयां तोला मोस्तूंक हांवें तुमकां अधिकार दिला. कांय एक तुमकां वायट जायतशें ना. तरी पूण देंवचार तुमकां खालते जातात म्हूण खोशी जावचे भाशेक तुमचीं नांवां स्वर्गार बरयलीं आसात म्हूण खुशाल जायात. देवाचें उतर हें.